बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्वांचे नावे आमेन. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भयणीनो आणि भावानो, सांजवांच्या वांजलाच्या पहिल्या अध्यायांत आम्ही संतेपणा विशयान असे वाचता, तो आपल्या मोदे आयलो आणि ताचे सफरजन ताका घेतलो ना, पूण आपणा स्विकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवांचे विश्वास दवरतल्यांक देवारची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडेच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशेच्या खुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी सब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाचे उतार ये. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आमची समेस्तांची आशा उर्बा आनी उमेद कितें म्हळ्यार आमी सांतीपणान जिये जाय, सांतीपणान वाडा जाय, आमी भक्तीक मनशां जाय जाय म्हण. हाच्या खातीर आमी जायते वावुरता, बाप्तिज्म घेता, मागणें म्हणटा, देवबिरांतीन जियेता, सक्रमेंत घेता, मिसाक वेता, बरें नट्य आमचे थंय आसा. सरस्परा देवाक आमी अर्घां दिवया. पूण मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, पवित्र पुस्तक शांतीपणा विशयान कितें सांगता घे म्हणलें समजून घेवंक आमी प्रयत्न करया. अशें आमी बरीं कामां करता आसतना थोड्या फावटी आमी करचीं तीं कामां सांतीपणाक सरी पडटात गी म्हूण आमी चिंता जाय पडटा. आंतू आमकां उजवाड मेळचो पवित्र पुस्तकांत. पवित्र पुस्तक सांतीपणा विशयान कितें सांगता म्हणल्यार संक्षिप्त तरान समजून घेवंक प्रयत्न करया. पवित्र पुस्तक आमचो भगवंत बायबल पोरणो आनी नवो आसलो भगवंतपणा सांतीपणा विशयान उलयता आसतना तीन शब्द उपयोग जाता. पयले कादोश म्हणलो शब्द हिब्रू भाशेन, हो शब्द परतून आनी परतून पोरण्या सोल्ल्यात आमकां आयकूंक मेळटा. आनी हरये पोटी हो शब्द गटसयताना उपयोग जाताना सांतीपणाचो अर्थ येता. पूण थंय सांतीपण आमी समजूंच्या प्रमाणे न्हय, पूण पवित्र पुस्तकाच्या शिकोवण्या प्रमाणे. हांव पोरण्या सोल्ल्याची तडी दृश्टांत दिता. सर्वेस्पर देव मोयसेक दिश्टी पडटा आसतना एका जळटे बोल्यान दिश्टी पडलो. बोले जळटाले पूण उलपून वचूंक ना. मोयसे आजाब जालो, हें कितें दृश्य, बोले जळटा पूण तें उलपाना, उजो आसा पूण तें उलपाना. ताका आजाब जालें, तो लागीं सरता आनी तो पळोवंक आशेता. तेन्ना बोल्या धांवन एक ताळो ताका आयकता, मोयसे मोयसे तुवें रावचो जागो भाग्यवान जावन आसा, पवित्र जावन आसा, सांतीपणाचो जावन आसा, तुज्या पांयाचो वणो काड म्हण. ह्या संदर्भांत तसो शब्द उपयोग केलो. मोयसे तितलो थरथरलो की ताचे त्या पांयाचे वणो मात्र काडले न्हय, तो धरनीक सरस परा देवा मुखार सरपडलो. हे एक दृश्टांत. आनी एक लागीं येवन जो पुरोता पडून जो सत तीं तो सिंकर तीत जाल्यार ती मरणाक वळख जातली, ताका आपूण जबाबदार न्हय, तींच जबाबदार जातली म्हण. तशेंच लोक त्या पर्वता आपोडना जालो. मोयसे पर्वता सोडून गेलो. सिनाय पर्वता सोडलेल्या वेळार कितें ताका दृश्यांत मेळ्ळें? गडगडे जगलांनी आनी देवासाणयोचो प्रकाश. देव ताच्या कडेन उलयता,
मैजे समेत बिहान काम पडटा कामता ह्या संदर्भारी उपयोग जाल्लो शब्द तोच जावन आसा सांतीपण भाग्यवंतपण. एलियास प्रवादीक परवता आपयलो सुरेस परान आनी तो तेच्या ग्रोट्ट्यांत आसता आसतना पयलें आयलें वारें वादळ तितलें कठीण वारें वादळ गी पर्वत फुटता गी म्हूण दिसलें कडपां फुटतात गी म्हूण दिसलें पूण देव तांतूं नातुरलो. उपरांत आयली भुंयकांप सगळो पर्वत आल्लो देव तांतूं नातुरलो. उपरांत आयलो उजो पूण एलियास प्रवादीक तो उजो पळोवन देवाक उज्यान पळोवंक जालें ना. निमाणें आयलें शांत वातावरण निशब्दसो मौनपणाचो ताळो. हांव परतून तुमकां सांगता मौनपणाचो ताळो तुमी सारूं पुरो मौनपणाचो ताळो कितें गे म्हणून ताचे विशीं मागीर सांगता हांव. ताका आयकलो मौनपणाचो ताळो तेन्ना ताणें सुरवेस्पराचो वळख ताका मेळ्ळी आनी आपणाचे धनी पडून आपणाचे मस्ताक आपणाचे मातें ताच्या शेल्यान धांपलें सुरवेस्परान नमस्कार केलो. इसायल प्रवादीक सुरवेस्पराचें दृश्य मेळ्ळें विजन ऑफ द थ्रोन ऑफ गॉड आनी आंज सुरवेस्पराच्या सिंहासना मुखार भाग्यवंत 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 म्हूण बोब मारतले. इसाय प्रवादी तें पळयलें भियान कांपलो आनी आपूण खोटो मनीस म्हूण ताका बोगलें. आपूण खोटो मनीस देवाक हांवें पळयलो हांव वांचना हांवें मरूंक जाय म्हूण भियान थरथरलो तो कित्याक भाग्यवंत देवाक हांवें पळयलो म्हणून. तेन्ना शियासना धांवन एकलो आंज उज्याचे कँड काडटा ताच्या वोंटाक लायता आनी म्हणटा तुजी पदकां धुण काडल्यांत. त्या संदर्भा उपयसलो शब्द इतोच. नवे सल्ल्यांच्या दृश्टांत पळोवचें तर जाल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त पेद्रूक जुवांक आनी जाकोबाक घेवन पर्वतार गेलो. तो थंय रुपांतर जालो. थंय ताचें रुपांतर जाल्लें ताका तांणी पळयलें आनी तें भियान कांपलें. अशें पवित्र पुस्तकांत चड जाण परने सोल्ल्यांत परतून आनी परतून सुरेस्परता देवाचें भाग्यवंतपण आमकां दिसूंक येता. ह्या असल्या दृश्टांतांत आनी दुसऱ्या उरल्या जायत्या दृश्टांतांनी आमकां पळोवंक मेळची थोडी सतां ही. देव वरतो अपरिमीत व्हडलो देव ताच्या मुखार आमी कांयच न्ही. आमी पातकी आमी अस्कत आमी जिवंक फावो न्ही ताका पळोवंक फावो न्ही म्हणली भोगणी आमच्या थंय येता. देव पवित्र जावन आसा भाग्यवान जावन आसा सांतीपण जावन आसा देव अपरिमीत जावन आसा इज ट्रान्सेंडंट एब्सोल्यूट ऑल पावरफूल इमॉर्टल. आमी मरणाक काली जाल्ले मनीस आमी पातकी. तशें म्हळ्यार परने सोल्ल्याच्या पयस पुस्तकांत भाग्यवंत म्हळ्यार वरतो व्हडलो अपरिमीत म्हणलो अर्थ येता. आनी तसल्या मुखार आमी रावूं फावो न्हय म्हणले भोगणी येता ते मोयशेच्या दृश्यान दिसून येता. एलियास प्रवादीजीनी तशेंच बोडलें. इसायसाकी तशेंच बोगलें. पेद्रुकी तशेंच बोगलें. असो अर्थ कितें म्हळ्यार देव एकलो जावन आसा भाग्यवंत पवित्र सांतीपणान भरलेलो. देव सांतीपणान भरलो न्हलो मात्र न्ही देव सांतीपणूच जावन आसा. होलिनेस इज आयडेंटिकल वीथ गॉड. देव एकलो मात्र भाग्यवंत
सांती पोरणान भरलेलो जावन आसा, सांती पोरणूच जावन आसा. त्याच खातीर महिमा देवाक उंसर्गी म्हणलें, आमी गायन करता आसतना आमी म्हणटा हांव, फॉर यू एलोन आर द होली वन, यू एलोन आर द लॉर्ड. आनी निमाणे शुक्रार आमी म्हणटा ओ मायटी वन, ओ इमॉर्टल वन, ओ होली वन, हॅव मर्सी ऑन अस. देव एकलो मात्र भाग्यवान जावन आसा, ताचे मुखार आमी कांयच न्हय, आमी रावूं फावो न्हय, ताचे दीस घालूंक हमेत आमी पावो न्हय, आमी पातकी. हें सत आमकां परनेसोल्यान परतून परतून दिसून येता. आमी भाव भयणीनो भाग्यवंतपणां आशा येता, सांतेपणां जिवंक प्रयत्न करता, आनी सांतेपणाचे जिणेचे सालिनी मुखार सरोवंक आमी प्रयत्न करता. पूण आमकां तसली भोगणी आसा गी, समजणी आसा गी म्हणल्यार आमचो देव वर्तो जावन आसा, भाग्यवान जावन आसा, आमचे वयर आसा तो. ही इज ट्रान्सेंडंट, ही इज एब्सोल्यूट, ही इज इमॉर्टल, ही इज द ओन्ली होली वन. ही भोगणी आमकां आसा गी. जर तर ती भोगणी आसा, आमी देवाक आड वचना, आमच्या भावार्था विरोध पातळ करिना. अणभवणतेच्या टेंपलाक तांच्या समोरतीच्या सालीक आमी मेथर जायना, बोटान थंय वचना. देवाचे बिरांत आमच्या काळजांत आसता. पयस पुस्तक सांगता, फियर ऑफ द लॉर्ड इज द बिगिनींग ऑफ विजडम. देवाची भिरांत जावन आसा जाणवायाचें मूळ म्हणून. आमी भाग्यवंतपणा आशेत आसतना देवाची भिरांत आमचे थंय आसा गी. देव सर्वेस पोर म्हणून आमी ओ पोतांक तोंडान सांगता जावं पुरो, ती भोगणी आसा गी आमकां. आमी देवा मुखार सरपडटां गी. मोयसे सरपडलो, एलिया सरपडलो, इसाय प्रवादी सरपडलो, आमी सरपडटा गी. पयलीं आमी दिमी म्हणी मारता आसतले हांव, आतां दिमी मारिना हांव. भागवता आसतना तकली समेत आमकां भागोवंक कश्ट जाता न्ही गी. आमकां संवयचें जावन पावलां. देव भाग्यवंत म्हणलें तें आमी ओपवता वय, पूण आमच्या दिसपोट्या सालींत आमी दाखयना. सभापोटी आमचे नट्टे आमी पळयता आसतना, आमची मागणी आमी आयकता आसतना, आमची देवसा आमी देखता आसतना आमकां कितें भोगता? सर्वस देव व्हरतो, ताच्या मुखार हांव कांयच फावो न्हय, रावो फावो न्हय म्हणली ती भोगणी आमकां येता गी. दर आमी जर तर सांतेपणाच्या वाटेन चलोवंक आशेता, पयल्या सुवातेर देव व्हरतो, ताच्या मुखार रावंक हांव फावो न्हय, ना ताच्या विरोधान पातां केदीच करचो ना, केदीच करचो ना, केदीच करचो ना. ताचे थंय म्हजो भावार्थ दवरतलो, तो म्हाका राखता, पोसता आनी सांबाळटा, ताका काल जावन हांव चलतलो. हे हो मनोभाव आमचे थंय येवंक जाय. ह्या मनोभावानच आमचें कुटाम, आमची भुरगीं आमी वाडय जय. देव भिरांतीन वाडोवचें म्हळ्यार अशें वाडय जय. ही जावन आसा ही सांतेपणाची वाट. सर्वेस्परा देवान परनेसोल्यान आमकां शिकयल्ली, तशेंच नव्या सल्ल्यान ती तेंच दिसून आसा. ताबोर पर्वतार त्या सुमी जेजू क्रिस्त रुपांतर जाल्ल्या वेळार देव एकलोच भाग्यवंत जाल्यार, तो एकलोच पवित्र जाल्यार, तो एकलोच सांतेपणान भरलेलो जाल्यार, आमी पातकी जाल्यार, अस्क जाल्यार, मोरणाक दाखल जाले जाल्यार, देवाच्या उदारपणान ताच्या भाग्यवंतपणान देवान आमकां वांटेली केला. परतून हांव सांगता भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तका प्रमाणे
देव एकलो भाग्यवंत पवित्र जावन आसा तो अपरिमीत जावन आसा ताचे वर्त कोणूच ना ताच्या मुखार आमी रावंकूच पावना आमी भाग्यवंत न्ही जाल्यारय देवाच्या वर्त्याका कुळटीन ताच्या उदारपणान ताच्या मोगान आमकां ताच्या भाग्यवंतपणान वांटेली केला हें आमी समजून घेवंक जाय हें पोरण्या सोल्ल्यांत नव्या सोल्ल्यांत अशें आमकां दिसून येता आमी देवाच्या भाग्यवंतपणाचें दिश्ट घालना देव भिरांत जिवोवचें मात्र न्ही देवाच्या भाग्यवंतपणांत आमकां वांटेली केला म्हणलें समजून घे जाय आनी आमी अस्क जाल्यार मरना फावो जाला जाल्यार आमी देवाची जावन आसा अशें म्हळ्यार देवाच्या भाग्यवंतपणांत देवाच्या सांतेपणांत आमी वांटेली जाल्या देवान आमकां पवित्र केला ताच्या भाग्यवंतपणान आमकां वांटेली केला म्हणलें सत विसर पडटा अशें कितें कितें करूंक आमी शकता कितें कितें आमी चिंतता आनी भाग्यवंतपणाच्या नांवी भाग्यवंतपणां आड जावन चलता तर पवित्र पुस्तकाच्या शिकोवण्या प्रमाणे देव एकलोच भाग्यवंत जावन आसा ताचे शिवाय दुसऱ्या खंयच आमकां भाग्यवंतपण दिसूंक ना ताका आमी पावतो मान दिजय ताची भिरांत आमच्या काळजांत आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत आसूंक जाय कोणी पळयता वा पळयना देव आमकां पळयता अशें जावन देवा मुखार आमी देव भिरांत सोलूंक जाय हें एक खऱ्या भाग्यवंतपणाचें लक्षण जावन आसा त्याच बरी आमी जिवन जाय भाव भयणी हांव आमेन कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडिओ पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा जर तुमी आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करा तशेंच बेल आयकन क्लिक करा कित्याक म्हळ्यार बेल आयकन तुमी क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले